हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहाय नो बरी सगळी? आम्ही बी आहाय सगळी बरी. आणि आज कोता ब्रेकफास्ट. सो आज ब्रेकफास्ट कितें हा तें तुमकडे शेअर कोता. ओके. नो मुगाची उसळ केलेली, म्हळ्यार मुगाची भाजी केलेली ब्रेकफास्टाक आनी राती जेवणाक कशी केली. एकदां रातची करून दवरी जाल्यार नेक्स्ट डे बऱ्या पडटा न्हू. सो ती आनी पराठा ते ब्रेकफास्टाक. मुगाची भाजी हांवें कशी केल्या तेगे रेसिपी हेजे उपरांत घालतले, नाजाल्यार व्लॉगान खंय तरी आसतली. सो व्लॉग स्कीप करून चोयनाका. सो तुमकां कळपा ना खंय ना ती व्लॉगान रेसिपी. सो खंय तरी घालतले. आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट कोता. आयज बिजी शेड्यूल आहा म्हागेलो. कित्याक जाणा सांजचें मागीर कांय काम जायना म्हाकोडें. जाता तितलो टायम हांव बाबा दिता, कित्याक बाबा टायम दिवपा पावोंकूच ना दिसांनी. शुटार करून उरलें. आनी बाबा मम्मा यो आपल्या बगले काल म्हणटा म्हाका रेसिपी कोता तेन्ना मम्मा आपल्या बगले डॅडाक पापाक करून दी तूं कित्याक कोता म्हाका सांगता. हांवें जाल्यार येता म्हळें बाबा येता म्हळें, पूण हांव थिंग उरलें. आनी म्हाका तें आतां गिल्टी कशें जालें कित्याक हांव रांदपा वयलें आनी बाबा बगले पावना म्हणून. सो जाता तितलें सकाळीं हाफ काबार करतलें म्हाजें, सो दॅट बाबा येयल्या उपरांत बाबा कोणें टायम दितलें. आनी मॉर्निंग हाफ कितें कोता तेंच हांव शूट करतलें सांजचो. आनी मोबायला हात लावप ना, जाता तितलो बाबा टायम दिवप अशें चिंतिलां. ओके. आज ब्रेकफास्ट कोता फास्ट. आज जाले 9. बाब गेले स्कॉला. ब्रेकफास्ट कोता 9 ती 12 हा म्हाकोण टायम. सगळें कवर अप करपा, सगळें शूट करून रेसिपी बी करूं जाय. आयज भरपूर हा शूट आयज. ओके. मागीर मेळटा तुमकां. गायज, गुड इवनिंग. सगळी कशी आहे तुमी? आहाय न्हू बरी सगळी? आमी बी आहाय सगळी बरी. तुमी म्हणटले गुड इवनिंग कित्याक म्हणटा आयज राती कोरें न्हू जेवपाक म्हाका कितें स्पायसी जेवपाक कशें जाय आहलोलें. सो न्हू मुगाची न्हू उसळ कोता. उसळ म्हणटा न्हू, मुगा भाजी म्हणटा तुमकां. ओके. म्हाका स्पायसी कितें खावपाक रूच कशी येयली. सो तेका लागून मुगाची रेसिपी कोता. काल मूग केलो ते गोडशें खायलो न्हू. मूग म्हाका स्पायसी कितें खावपाक, गोडशें गोड न्हू, गोड खावन बेजार येयला. जाल्यार स्पायसी कितें करपा जाय म्हाका, तेका लागून हें कोता. सो इनग्रिडियंट कितें लागतलें कितें आहा तें तुमी चोये. मूग घेयले हांवें, तुमकां जाय तितले मूग घेवपाचे. 3 कांदे घेयले, एकदम धाकटे हाय न्हू कांदे, तेका लागून 3 घेयले. 2 टोमाट घेयल्या, 2 मिरसांग घेयला तिखसाणी तुमगे हिसपान. बटाट घालतले हांव, म्हाका जाय बटाटे. ओके. तेका लागून हें ऑप्शन, तुमकां नाका स्कीप कराय. गरम मसाला, मीठ, रेड चिली पावडर, टर्मरीक पावडर. ओके. इतले इनग्रिडियंट जाय. हे न्हू हांव पयलीं मूग, उदीक, मीठ आनी ओदीच पीठ घालून मिक्सराचेर कुकरान सिटी मारतले. उदीक, मूग, मीठ आनी ओदी पीठ घालून कुकरान घालून सिटी मारपाचें. मूग घातले आनी ओदी पीठ आनी मीठ घातलें, कुकरान मारता तें. ओके. बरें शिजयलें तें आतां उकळ्ळें तें. आतां तुमकां दाखयता मुगा कशें करपा तें. गाइस, ये देखो मेरा ये हो चुका है. अभी आगे दिखाती हूँ कैसे बनाते हैं. ओके. देखो कांदे घायला आनी तेलान फोंड मारता. ग्रीन चिली घायला, टमाट घालता. बरें सॉफ्ट जाल्या उपरांत गरम उदीक आनी गरम मसालो घालता. उदीक घालता, रेड चिली पावडर घायला, गरम मसालो घायला आनी तितून आतां बटाट घालता शिजपाक. अच्छी तरह से पकाना है क्योंकि पटेटो डाला है ना, इसलिए इसको अच्छी तरह से उबाल लाने के बाद वो मैं डालूँगी. शिजोवन दवरले बटाटे, मागीर घालतले मूग शिजलेले. बटाट शिजोले मागेला, तितून हांव मूग घालता.
ताचे मूग घायले आतां तेजें शिजोवपाचें मातशें आनी मीठ घालपाचें कित्याक मीठ आमी पयलीं उकडटा तेन्ना घायलो न्हू तेका लागून आतां मातशें बॉयल येयल्या उपरांत आनी मीठ घालपाचें आनी जाल्या उपरांत तुमकां दाखयता शिजयता बरें. सो गायज इथे मागीर मुगाची भाजी रेडी आहा चपातीन चायेक बी बऱ्या पडटा आनी सिंपल आनी इजी रेसिपी बहुत दिसता जाल्यार लायक करात शेअर करात आनी कमेंट करून सांगाय कशें जालो ती. ओके हाय गायज वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळीं कशी आहाय तुमी आहाय न्हू बरी आमी बी आहाय सगळीं बरी. आनी आतां ते गाडयेन मेळटा तुमकां आयज थर्सडे सकाळी पिल्यार गेलोली मिसा तेजे उपरांत येवन कांय शूट करूं ना आनी आतां वयताय आमी मातशें भायर सरताय. बाबा इस्कॉलाच कलेक्ट करतले आनी तेका घेवन वयतले कित्याक आयज मातसो डॅडी ना भायर सरलेलो आहा तेका लागून आतां डॅडी तेका चोयतो आहलोलो. म्हाका 2-4 कामां आहा ती करपा जाय तेका लागून भायर सरता. ओके कितें शूट करीत जाल्यार कितें तुमकां दाखयतलें. हें बॅग घेयलां आयज हें घेयलां आनी मोबायलाक हें घेयलां ना जाल्यार न्हू म्हाका मोबायल हूंय आसता आनी हांव हूंय आसता तें म्हाका उगडां आसूंक ना हूंय दवरता थिंगा उरता मागीर मोबायल म्हागेलो तेका लागून. सो चोयतलें कशें कितें आनी शूट करीत जाल्यार तुमचे कडेन शेअर करतलें कितें. बाबागे आकाशे बाबागे तूं न्हू युनिफॉर्मान न्हू बॅगां आहा सो तेका लागून शूज घेयला. आयज मेवता तुमकां काल हांवें स्टार्टींग मेवलो पळय तुमकां सांगलोलें गाडयेन बसोन हूं वयता क्लिपींग काडटो म्हणजे हांवें थिंग वचोन मागीर कांय क्लिपींग काडूं ना आनी मागीर काल दीसभर न्हू बिजी आहलोलें काल सगळीं काम करून काडलें सो कांय शूट करूं ना काल. ओके आनी काल म्हाका एक यूट्यूब फॅमिली मेंबर मेवलेली तेणी म्हाका वळखिल्लें आनी तेजे बरोबर क्लिपींग काडूं ना तेगे नांव बाय विचारूं ना तकलेन आनी कितें चलतालें अशें आनी मागीर ती काम जावत मागीर एक न्हू म्हाजी अशी संवय आहा काम करूं वयता न्हू सगळीं म्हाजें काम जावपा जाय आनी मागीर ती बरोवन वता हांव काम अमकी काम आहाय मागीर आयज अमकी काम करूं जाय तरी पूण मागीर ती म्हाज्या तकलेनूच चलता म्हळ्यार कालशें हांवें शूट करूं ना शुटिंगाचेर उरतलें म्हणलें आनी मागीर हांव विसरतलें मागीर कामाक तेका लागून कांय शूट करूं ना काल हांवें. आनी आयज फ्रायडे आतां जाली 11 कशी जाल्या आनी आतां भायर सरता बाबा हाडपा वयतले आनी डॅडी ना डॅडी भायर सरलो आहा सो हांव आनी मम्मी वयतली गाडी घेवन. सो गाडी पेट्रोलूय ना पेट्रोलूय घालूंक जाय काल हांवें पेट्रोल घालूंकूच ना म्हणल्यार आहलो न्हू तेजेरूच हांवें चलयली हाफ आहलोलें आतां हांव फूल करून ना कित्याक आतां वत येता न्हू म्हाका कोणें सांगलोलें अशें आख्खी फूल करून दवरनाका वत येता तेन्ना कित्याक वता आसत न्हू ती शेडाकाय आसना आमगे गाडी वता आसता तेका लागून सदांच हाफ दवर फूल केन्ना करनाका म्हणून सो तेका लागून हांव हाफू दवरता. सो हाफाचो एक बार आयज देंवला सो तेका लागून आतां एकू बार घालतलें हांव आनी आतां वयता बाबा हाडपा तेजे पयलीं म्हणल्यार ब्लॉग कमेंट्स करुया ना कांय ना आनी काल ब्लॉगूय घालूं ना हांवें काल येवन एंडींग घेवंक ना आहलोलें एंडींग घेतो म्हणून आहलें पूण आयजूय एंडींग येयनासतना अपलोडिंगाक घायला ब्लॉग म्हणल्यार ह्या चॅनलाचेर ग्लॅम गर्लाचेर हांवें ऑलरेडी ब्लॉग्स 3 दीस अशें घालून दवरले. आयज कांय शूट करूं ना आयज सगळें काम करून काडूंक जाय म्हाका खूब काम आहाय म्हाका आतां बॅक टू बॅक सो तेका लागून ब्लॉग जावं नाका तुमकां रेगुलर येतो काय ना पूण रेसिपीज येतले कोण पीक करता. सो रिट्रीट चोयता कोलंबो डिवायन कोलंबो रिट्रीट चोयता हांव हो फादर डिवायन कोलंबोचो तेगे न्हू बरें आसता रिट्रीट. रिकोणसून म्हाका अंडू ऑफ नॉर्थ माधमेरीचे कळलोलें तेणे एक दीस कितें जनरली तेगे येयले तें आनी हांवें लायलें तें आनी म्हाका अंडू ऑफ नॉर्थ माधमेरीचें कळलें म्हाका केन्ना खबर नासलें अंडू ऑफ नॉर्थ माधमेरी तेगे व्हिडियो हांवें करून घायलोलो प्रेयर्स बी घायलोलो आनी म्हाजे थ्रू खूब जाणांनी म्हणल्यार हाडला सायबीन म्हाका दाखयलें आपूण आहा आपुणाचें हें कितें तें दाखयलें आनी मागीर हांवें युट्यूबाचेर घायलें सो तें म्हाका तेजेरसून कळलेलें सो तेन्नासून अंडू ऑफ नॉर्थ हाडला हांवें आमगेर आनी यूट्यूब फॅमिली मेंबर्साकूय अंडू ऑफ नॉर्थाचें सांगलोलें हांवें. ओके आनी आतां जालो टायम 11:30 जाले आतां वयताय
पयलीं पेट्रोल घालतले आनी मागीर एशी येतले. इशी येवपाक बेजार येता म्हाका सकयल्यान. आमगे नॅरो रोड, सारको नॅरो रोड आमगेलो. हाल एकल्याक तापयले हांवें. हे सायडीच्यानूय गाडयो आहा, ते सायडीच्यानूय गाडयो आहा. नॅरो रोड न्हू, मोद स्कुटर दवरल्या सर स्कुटर म्हणल्यार अशें दवरलें तेणें सायडीक. पूण मागीर म्हाजी गाडी सुटना जाली, 4 व्हिलर सुटपा ना. आतां एक काम कर म्हणलें, सायडी दवरनाका म्हणलें, सोमतें रस्त्यार दवर आनी म्हणलें वच म्हणलें, तूं खंय वचों जाय थिंगा. पसऱ्यार गेला. हांव कितें म्हणलें, तूं जाणा नॅरो रोड, तूं सायडी लाय आनी वचून मोद दवर आनी वयता कितें म्हणल्यार. म्हणल्यार रस्त्यार दवर गो म्हणलें नॅक्स्ट टायम आनी पसऱ्यार वच, खंय वचों जाय तें वचोन यो म्हणलें. आनी लोक म्हणल्यार रावतो तुका, तूं येवसोर म्हणलें. राग येयलो मागेलो. आनी लास्ट टायम तेणेंच म्हाजी गाडयेक स्क्रॅच मारलेलो मॅफी आहा तेन्ना. तोंडा बांदलो आलो चोयता वयल्यान. मागीर कोताय दुसऱ्यांगे मिस्टेक, तुमी सायडी लायना, मोद दवरता आनी स्क्रॅचीस लायता आनी मागीर हें कोता. गेले फावटी मॅफी आहलो न्हू, सो मॅफीन सांगलेलें ताका आसतिया स्क्रॅच, नॅक्स्ट टायम चलयतना सामकी चलय म्हणून. स्क्रॅच तोहो आहा तो, आजून मात काडूं ना तो. ओके, मेळटा तुमकां मागीर.